म्हजें नांव रिटा, हांव बचपेतावन आयल्या. हांव पयलीं हांगा येताना राग द्वेश हेंच काणकोण आयिल्लें. म्हजें काजार जावन 35 वर्सां जालीं. पूण त्या 35 वर्सांनी हांवें केल्लो रागच शिवाय मोगाचें कांयच ना. पूण हांगासर आयल्या मागीर ते मोगाचें बी म्हज्या काळजांत देवान किरलें अशें केल्लें. सांत पावलो सांगता एपेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 2 अध्यायांत, तुमच्या पातका आनी अपराधाक वरवीं एका काळार तुमी मेल्ल्यात. तवळ तुमी ह्या संवसाराच्या कोटे वाटेन चलोवन आसल्यात. अंतराळा वयल्या अधिकारी आनी अधिपती विरोध अंधकारी संवसाराच्या राज्यात्व आनी प्रभुत्वा विरोध वय आम तेंच करनासल्या. कित्याक देवाचे उतार मुस्तन चलतले मदें राज करता त्या आत्म्याक काल जावन आसले आमी. पूण हांगासर आयल्या मागीर ते देवाचे उतार आयकोन आयकोन म्हज्या जिवितांत बदलावण जाली. आनी हांव पयलें उठले बसल्याक झगडटालें. आतां म्हजें झगडें पुरात जेसून कान उडयलां आनी मोगाचें बी किरलां अशें केलां. आनी म्हाका सपनां पडल्या विशयान सांगता. एक वर्स जावंक जालें. म्हाका ताचो अर्थ कळीत जावनातलो. पयलें सपनांत आयिल्लें पाद्राप जिल्सान आनी शारण तिगाय आमच्या घराच्या मार्गाड सर येतात. घरा भितर येना. सपनांतलें उठोवन पळयता हांव आनी परत्यान भितर धांवता भुरग्यांक सांगता पाद्राप आयलो म्हूण सांगून. ताका भुरगीं बरो आसतना घर वट्टारे आसतात तेंगे तशें सांगून परत्यान भायर गेलीं. पाद्राप आयलो घेवन पळयता पाद्राप ना ते एक सोपान. मागीर दुसरें सोपान पडलें. ब्रदर आंद्रू येवन म्हजें घर पळयता. अरे वो कितें म्हजें घर पळयता. हांव भितर किचनांत पळयता, तो डायनींग त्या रुमांत थंय पळयता. म्हाका असो अर्थ कळीतच जावंक ना. ते घडीत म्हज्या दोळ्या मुखार येताना म्हाका लज दिसली. वो ब्रदर कदाळे सांगतालो कोणाचें रीण आसा जाल्यार बाकी दवरी नाकात फारीक म्हणून. तें घडीत कशें जानेवारींत म्हज्या भयणीचें घरांत काल जाल्लें. त्या वेळार म्हाका कळीत जालें. म्हज्या भयण्यानी एकामेका उलोवन आसतना म्हज्या आवयन आयकलें. आवय म्हाका म्हणाली मागण्याक येताय गो तुजो घोव अशें कित्याक करता खाली करता मागीर म्हळें. अरे काण गेल्लें रीण फारीक करूना कित्याक दिवना म्हाका गुतूच नातलें म्हळें. म्हाका निजवणी गुतूच ना. आनी म्हज्या भयणीन दिल्लें ताणें म्हाका सांगूना. म्हज्या घोवाक आनी म्हज्या भयणीक मात कळीत आसलें. पूण ताणें एक हें केल्लें म्हणल्यार वेळ आसतना दिता. पूण भयणीच्या निमाण्या भयणीक घरांत व्हंकलाक तें इल्लें दिता म्हूण सांगून जाल्लें न्ही. तशें दिवना म्हणून तशें तांचे मतीन कितें आसलें तें म्हाका कळटाना म्हाका इतली लज जाली. आनी म्हज्या घोवाक हांवें सांगलें तुवें काण गेल्लें दिवनात खंय वयगी म्हूण. ताणें मागीर तें लिपोवन दवरलें. हांवें तक्षांत विचारलें. माय म्हणाली दी पण ताका. मायन ताचे कडेन उलयतना मागीर ताका लज जाली. म्हळ्यार ताका दिवंक आसा म्हूण गुत्त आसलें. पूण ताणें एक टायम सांगल्लो. पूण तें तक्षणांत हांवें म्हळें म्हजे कार्यामणी काडली काणाचे मुदयो काडल्यो व्हरून दी म्हणून. दुसऱ्या दिसात तो म्हणालो म्हाका तुजे भांगार नाका पयशे आसात म्हजे कडेन. ताणें काल्याक ताणें तशें केल्लें. म्हळ्यार आमचें बिजनेस 3 वर्सां जाल्लीं तें म्हज्या भयणीन फाटीं हाडून गेल्लें. ताणें आमकां त्या वेळार कांयच हेल्प करूं नासलो. तो राग ताचे कडेन आसलो म्हाका मागीर कळ्ळें. पूण ताणें त्यात दुसऱ्या दिसात वचून ताचे वचून घरा वचून फारीक करून आयला. ते एक देवाक अर्गां दिता. म्हाका ती लज जाल्ली त्या वेळार. आनी ते म्हज्या घोवाक हांवें सहकार दिलो. कित्याक पयलीं तो पिडेस्त वो आनी की हें कंत करून बसत जाल्यार वो फुल्ल हें जाता म्हूण सांगून ताका ताच्या सांगाता मेळून मागणें करून एका म्हयन्यान तें सगळें आमच्या मतींतलें विसरून गेलें. ताच्या मागीर तिसरें घडीत ब्रदर अंद्रुत सपनांत सांगता जुवांचें पयलें पत्र काड आनी तुज्या घोवाक वाचूंक सांग. हांव ताका इतलें सांगता सपनांत तो पयलीं पुस्तक तापणांतलें वाचचें खंय म्हणून. तें म्हाका मागीर काल जालें. आतां हें घडीत जाल्या उपरांत म्हाका देवान सांगलें आसाय हें कळीत केल्या उपरांत हें घडीत कित्याक करूं नजो अशें म्हळें. पयलीं पुस्तकान वाचूंक ताका प्रयत्न करिलें. सांगलें हांवें ताका पयलीं पुस्तक काड आनी वाच. ये हांव तुका बसून शिकयता. हांव वाचिना हें केलें ताणें. ताच्या मागीर हांवें खाली केलें पयलीं पुस्तकान हांवें म्हळें तुका दोळे घाले दिल्ले. दोळे वाचूंक शिराप घालनाका म्हणालो. हांवें म्हळें हांव शिराप घालना पेपर वाचताय तुका पयलीं पुस्तक वाचीत न्ही म्हणून. हांवें तशें ताका सांगून मागीर ताच्या लागीं बसली. लागीं बसून वाचूंक ताका वाचूंक कोंकणी 68 वर्सां जालीं ताका कोंकणी वाचूंक ताका येना.
कित्याक एक्की पयत पुस्तक वाचूंक ना कोंकणी गुत्त ना वाचूंक लागीं बसून ल्हान भुरग्यांक कशें वास येतात तशें बसून वाचूंक शिकयलें शिकून ताणें घालून गेलें पयत पुस्तक ताच्या पोटावेर व्हडलो बूक न्ही गे पोटावेर दवरल्या कडेन 4 दिसांनी ताका पोटान दूख उठलें कळ्ळें म्हाका कळीच आसलें हाका वो कालीं करंगाण येता कोण्णा मागीर तें वाचून जाल्यार मागीर वो म्हणलो रातीक म्हाका पोटान दुखता हांवें मुलां पुसलें हांवें म्हणलें तें तुवें पुस्तक पोटा वयर दवरल्यान तो जड न्ही गे पुस्तक तें तुका हें जालें पोटान दूख पडली म्हणे ताच्या मागीर काल गेलें 4 वरार हाका उदकाडे सुरू जालें वो 4 वरां उठोन अर्द्यार रुमांत हांव फाटीं आयला म्हाका कालें करचें म्हूण कळना हांवें मागीर काल गेलें कशें आयलें न्ही हांवें पाटीर हात घालो आनी कशेंय म्हण गेलो वो मूय सल्ल्या बरी चलता विगी वचना कांय करचें फाटीं वचून की न्ही बसून कित्याक लांब आसा तो आनी त्या मनशाक व्हरचें कश्ट अशें म्हणून गेली कशें येताना रुमाच्या बागलाडे म्हणसर असो पावल्या वो बागलाकच तो वयरता सकयल गळ्ळोत तो म्हाका भिरांत येद व्हडल्या दादले उकलोवचें कशें म्हणून आनी हांव बोब घालून आसा ज्यूस कापणून आसा आनी आगमेंतकान गेले आगमेंत येयलें मागीर तेल पुसलें माथ्यार आनी पाटीक पुसलें आनी लास्टाक कशेंय उठयलें हांवें बोळ घालून पर्सान उठयला पर्साक म्हाका पाटीक कण पडलो म्हळ्यार इतलें बरो पडलो की म्हाका उस्वास काडूंकच जायना म्हाका मतीन सांगता पाद्राबा फोन कर म्हाका उलोवंकच जायना इतलें पाद्राबा फोन करचें कशें म्हणून म्हज्या मतीन तशें पयत पुस्तक काडलो वचून ताच्या मागीर सोपार बसली आनी सोपा फाटल्यान दवरलो म्हज्या पाटीक पयत पुस्तक दवरलो आनी जेजू तुज्या आमोले रागात म्हजेर देंवन येवन मागून रावली मागून जालें मागीर म्हाका उस्वास सोमा काडूंक जालो वो तेदो मिसर मागीर उदकाडे करून जालें थंय उदकाडे करच्या पयलें ताका हांवें ताका बोस स्टॅनी म्हणच्या बदलाक बोस जेजू म्हळें तो बसलो आनी ताणें ताचें पोट खाली केलें मागीर वो खाली करतना म्हाका ताका पळयतना वो उबे रावल्या कडेन गुंता वो दुसरोच जाला कालें हाका मोतीर नातल्या बरें म्हाका आनीक भिरांत दिसलें वो मोतीर नातल्या बरी जाला कालें करचें म्हूण कळोना म्हाका तो दाळ मागीर ताच्या भयणीचो उडास आयलो ती तशीच करताली एक मेंटल जाल्ल्या बरी हांवें तो दाळ धैर्य सांडोना पूण हांवें जेजू कडेन मागलें आनी ताका कशेंय ताच्या रुमांत बसयलें केलें ताच्या मागीर समज जालो हांव देवाक आर्गां दिता हर एक काकांत आमचे कान विडला सांपावलो म्हणटा एपेसगारां बरयल्ल्या पात्रांत 6 हात निमाणे कुतार सोम्या सवय रावण तुमी बळवंत जायचे ताचे पदवेदार सकत तुमची सकत जायचे देवसार तुमकां हाडटा त्या कुतांत्रा विरोध झुजोंक तांकां सारके देव दिता ते रक्षा कवच तुमी नेसा जाय आमचे झुजू केवल मनशा विरोध न्ही अंतराळ रस्त्या अधिकाऱ्यांनी आधिपती विरोध अंधकारी संवसाराच्या राज्यात आनी प्रभुत्वा विरोध देखून हांव पयलें मनशा कडेन झुजतली आतां देवान म्हाका त्या मनशा कडेन झुजचें तें काण सोडिल्लें आनी असल्या देवाच्या उत्तीम कृत्यां खातीर हांव देवाक आर्गां दितां आनी एक सांगचें जाल्यार म्हज्या मांयच्या विशयान हांव पयलें मांयक वचून पळोवंक आनी पळयतालें पूण आतां गरज ना तिका सांबाळटात त्या वेळार तिका इल्लें ती पियेनातली तिका पियोंक इल्लें संवय केल्ली ताणें म्हज्या भयणीच्या कुटुंबाच्यानी मेळोवन तिणें इल्लें सोरो पियल्यार इल्लें तुका त्राण मेळटा तशें ती फुडुल्ली तातूंच ती पूण हांव देवाक आर्गां दितां तिका ती हुशार जाल्या मागीर 1 म्हयन्या उपरांत तिका पियोंक जाय म्हणाली हांवें म्हळें म्हाका त्या दीस राग आयलो कित्याक इतलें म्हजें घरचें काम करचें तें वचून तांचें काम करचें ताच्या वांगडा ही पियोंक जाय म्हणटा परत्यान पडात जाल्यार कश्ट देखून हांवें तिका सांगलें जेजूच्या नांवान हांव तुका सांगता ह्या फुडें आनी तूं मरता म्हणसर तुवें सोरो पियोंक ना म्हळें तें सैतानाचें मूत म्हणलें तें आयकून दुसऱ्या दिसा ही त्याच दीस म्हणाली मागण्या घेताय शिराप घालताय म्हणाले हांवें शिराप घालून हांवें जेजूचें नांव काडलें आजुनूय ती सोरो पियेना कित्याक तें पळयतना सैतानाचें मूत म्हणून तिका कळ्ळां देवाक आर्गां